We call it a great leap, not leap in the dark, but a great leap
कितें सदिसांसतना बापाचेर सकल भरोस दवरलो ताणें आपलो अल्प शिलो आनी बापान ताका स्विकार केलो आनी ह्या वरवीं आमकांय आमचें मरण सासणीक न्हय बगार सासणीक जिविताची आमी म्हणून आमकां गॅरंटी दिता आनी ती व्हडली घडी ती उतरोल आमकांय एक गॅरंटी आमी बापा सगळींची येयल्यार ह्या सोडत आसतना मरण आमकां नाश करूंचे न्हय आमी बापाच्या हातांत आमकां खूब सोजोवचें तिसऱ्यार मोगाच्या भावान बरयलो बापान जेजूक जिवन उरयलो आनी आमचो आत्मो बापाक खूब शिकसतना ताणें जिवन क्रिस्ताक उरयलो आनी आमकां ती गॅरंटी दिली क्रिस्तान आमी जिवनपणाची भुरगीं ह्या संवसारांत न्हय आमी सासणीक भरची बगार जिवनपणाची आनी आमकां जिवनपणाची गॅरंटी ताणें आमकां दिली आनी सोबती आनी आखेरीची हांवें म्हणचें जाल्यार आयचें फेस्त जग आनी संवसार सांगता हाडटा वाजनाच्या वाचपाक आमी पळयता तो सर्गाक अंतरता पळय सोडून गेलो आनी सगळी सृश्टी भरून पावलो मोगाच्या भावान बरयलो संवसार देवान आसलो बरो आनी सर्ग देवान आसलो बरो संवसारांत वायट आशिल्लो पूण तो बरो जाल्यार सर्ग आनी संवसार देवान जेजू सर्गाक सोडून वयता आसतना एक जालो ह्या वरवीं जावन आसा आमची आयच्या फेस्ताची गॅरंटी आमी न्हय संवसाराची भुरगीं बगार सर्गींची भुरगीं म्हूण सांगून आनी आमकां सर्गीच्या वाटेर आमी आसा म्हूण दाखयता आनी ह्या वेळार ह्या संवसारांत आमी कशें जियेता आमचें बरें मन आमचें सती जिवन पेल्याचो मोग पेल्या कशें वावरचें आनी कशें सर बरें पळोवन आमकां सर्गाचो अनुभव ह्या संवसारांत दिता आनी हो अनुभव न्हय आमी वेळावर मेळचो हांगाच आमकां आराम जाता आनी तो अनुभव सगळ्यांक आमकां मेळोवंदी आनी एक दीस आमी सर्गार सुम्या सगळीं संतोशान वांटेली जावं तूं अवकाश दिवन म्हूण मागया आनी बलिदान घडोवचे खातीर आमच्या सगळ्या वळखून घेवन आमच्या पातकांची दूद सगळ्या म्हणया May
धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकातले वाचन म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागात ये दियोफिला जेजून आपले काम सुरू केले जवळ ताका सरकार उबार केलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र रत्नावलीपात आपणे विचून काडिल्ल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयलेल्या स संती विशयांत हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांत काळार आपूण परत्यान जिवंत जाला सभा रुजवतांनी ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजाभिशेंत तांचे लागीं उलयलो. एक फावटी तो सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुजालेमांतल्या भायर सर वचनाय बगार बापान बसयलेल्या देवाची वाट पळोवन राव जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली आनी ताणें म्हळें त्या बसवण्या विशयांत म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुवांक उदकाचें स्थान दिलें पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्थान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या, ह्याच काळार तूं इस्रायलाचें राज पुना स्थापीत करतलोय. पूण ताणें ताका जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळगडी समजून घेवचें काम तुमकां न्हय, पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुजालेमांत सगळ्या जुदयांत आनी समार्यांत आनी संवसाराच्या पोंता पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दिल्यात. ताणें इतलें सांगून जाताच तें पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबार केलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. अशें झडत वेताना आनी तो आनीक मोडपाकच दीस लावन आसतना धव्या वस्तू न्हेसलेले 2 जण ताचे सरचे उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलेच्या मनशांनो, तुमी अशें मोडपाक दीस लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो, तुमचो मंद वयर उखलून गेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सरकार सोडून वेताना पळयला तशेंच भक्त्यान पळयतलो. देवाचे उतरले. Santo Saja Ukara Mode
तुमचे सनका आसतलो
त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, संसाराच्या सर्व पेशांनी वसा आणि सर्व रसमान सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सत्मनिना ताचे त्याचे प्रमाण पडतले. सत्मंतल्यांक असर्याची पदवी मेळटली. म्हजे नावे ते वेवसाय सुदायतले. नव्या बसांनी उलयतले. सर्व हातान धरून सकतले आणि मारेकार कसले विकते पियेत जाल्यार तांकां ते बादल जावचे ना आणि पिडेस तांचे हात दवरून तांकां ते बरें करतले. अशें तांचे लागीं उलोवप जाल्या उपरांत सोम्याची चुकू उबार घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशीक ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जण 22 जण बसून सगळ्यांक प्रसन्न करूंक लागले आनी सोमी तांचे सांगाता वापरलो आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या कोणांनी ताणें तांची शिकवणूक ती केली. देवाचे उतर हे क्रिस्तु प्रेमच्या मोगाच्या भावाने बळिनो जेजूच्या स्वर्गावरच्या या फेस्ताच्या नियाळात तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो स्वागत म्हणटा. ह्या संवसारीची येवणूक बापाचो मोग म्हळ्यार कितें म्हणलें कुर्साचे मरण स्विकार करच्या मुखांतर आनी उपरांत पुनर्जीवन जावच्या मुखांतर जेजून संवसारी दाखोवन दिले. आनी आज आमी संभ्रमची ती परब जेजूच्या स्वर्गारोहणाची परब आमी ह्या मनशा सैमात रावन जे कितें जेजू आपणाक सोदले तेच आमी आपणाक सोदतल्या म्हणलें सत आमकां उगडापे करचे खातीर हें सत ताणें आमकां उगडापे केलां. एक फावटी अशें घडलें. बापूय आनी पूतो सांगता चलोवन आसले. नेमको पूत सवाल ताका आसली. एक सवाल ताच्या बापाय लागीं तो विचारता, डॅडी देव कितलो व्हड आसा? बापाय कितें जाप दिवची कळना. पयले तो घुस्पळटा आनी तो मळबार पळयता थंयसर एक एरोप्लेन वचून आसा. पुता लागीं विचारता, पुता तें एरोप्लेन कितलें व्हड आसा? तें ल्हानशें आसा म्हणटा. आनी तो उपरांत एअरपोर्ट लागीं आशिल्लो आनी ते पुताक एअरपोर्टाक आपोवन व्हरता आनी थंयसर लँड जाल्लें एरोप्लेन आसलें. थंयसर पुता लागीं विचारता, तें एरोप्लेन केदें व्हड आसा? तो म्हणटा, तें एरोप्लेन मस्त व्हड आसा. आनी तो व्हडलो तो बापूय त्या भुरग्याक व्हरून सांगवा येता, केन्ना तुमच्यो संती आमच्या लागीं आसात ह्यो आमकां व्हड दिसता. केन्ना संती पयस आसात ह्यो ल्हान दिसतात. तेच परी देव जरी तर म्हज्या लागीं आसा, देव व्हड जावन दिसता, देव व्हडलो जावन दिसता. जरी तर देव म्हजे तान पयस आसा तर तो देव ल्हान जावन दिसता. जायते भुरगे आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा. आमच्या जिवितांत सोंचे सुमार समस्ये जावं पयलींचे ते कश्ट आंगवर आपले आशिल्ला आमकां ह्या पयस आसल्या एरोप्लेना बरी देव पयस दिसता आनी समस्या व्हड जावन दिसता. आनी देव कडेन कोणी दिसोवंक दिसना, कित्याक देव सारको पयस पावता. आनी ह्या समस्यांनी आमच्या कश्टांनी देवाक आमी लागीं पडोवंक, देवाच्या लागीं आमी रावूंक आनी ताचो सकाळ सोडोवंक आमकां सुमेस्ताका पावलें आसा. जेजू सर्गाक सोडून गेलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला म्हणलें तें सत आयच्या वाचपान न्याय केलें. अशें म्हणटा आसतना जेजू आमचे ताम पयस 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 गेला म्हण अर्थ न्ही. जेजू सर्गाक सोडून आपणाच्या बापा सरशी बसला म्हणटा आसतना तो आमचे संगीची येता, आमचे संगी वावुरता आनी आमकां ताचो आदार दिता म्हणलें सत आमकां तो दिते आसा. देखून म्हजो देव म्हजे लागीं आसा, देखून तो म्हजो देव व्हडलो जावन आसा. सतत वागण्यांत आमी दोन संगती सोदता. तो सर्गाक सोडून गेलो, बापाच्या उजव्याक बसला. ह्यो दोनूय संगती क्रिस्ती बाबडटाक मोडाव्यो संगती आनी ह्या दोन संगतीचेर आमचो क्रिस्ती बाबड बांदून हाडलो आसा. आनी
जेजू सर्गाक सोडून येत असताना ह्या संवसारी सक्तीचेर तो जैते वर्स जावंक शकलो. वेळ काळ ताका बांदून घालूंक शकलो ना. संवसारी सक्ती ताका बांदून घालूंक शकलो ना. कीर्तनकाराक सांगचे प्रमाणे आमची 1000 वर्सां देवाक एका दिसा बरी. जेजू जिवन जाल्लो तो दिश्टीक पडटा असतना तो थंय दिश्टीक पडटा, हांगा दिश्टीक पडटा आनी तांच्या सांगता जेवता, तांच्या सांगता जेवता आनी जायते कोण दिश्टीक पडलो. अशें म्हणटा आसतना तो वेळ काळा भायर आसा मनशार. ताचे शिष्य दार घालून भितर भितर बसले तो वडे दार उगडलें नासतना जेजू त्या कुडा भितर येता. तशें म्हणटा आसतना जेजू सर्व सक्तीचेर आनी सक्तीचेर जैत करूंक शकला म्हणलें ह्या घडीक आमकां समजता. कित्याक ताचे ते देव सैम आसले आनी दैवीक सकल ताचे ते आसले. ह्या मुखांतर तो ह्या संवसारी सक्तीचेर जैत करूंक शकला. आमकां एक संदेश दिवंक शकता की आमी जे कितें तो वैभव सोडूंक शकला तसो वैभव आमी सोडूंक शकतल्या. आमी एक दीस थंय सकयचे बागर आमकां मेळटले म्हणलें सद तो आमकां उगडा भेटले आसा. संवसारार जायते क्रिस्तांव पंगड आसात. कॅथोलिक पुलीस पयस गेल्ले सांपरो ह्या इतर वांटे जाल्ले पंगड सांपरो सबाद ह्या पंगडांनी पालखेची एक सत आसा. जेजू सर्गाक सोडून गेलो, बापाच्या उजव्यार बसला. इतले हर एक पंगड कॅथोलिक पुलीस सभायेक फाटी येता. पूण ह्या पंगडा पैकी सबाद पंगड म्हणटात की जेजू सर्गाक सोडून गेलो आनी थंयसर बापाच्या उजव्यार बसला आनी तो परत येना म्हणलें ते फाटी येता. पूण आमची कॅथोलिकाची फाटी हें आसा की जेजू सर्गाक सोडून गेला, बापाच्या उजव्यार बसला तरी तो आजुनी आमच्या सांगाता आसा. तो आजुनी आमच्या सांगाताची येता. तो आजुनी आमकां तो सांगात येता म्हणलें सगळं आमकां उगडा भेटता. आमचो देव आमच्या सांगाता चलता. आमचो देव आमच्या सांगाताची येता. दाखले आमी घेवचे तर जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथांत एदेनाच्या बागेंत देवान मनशाक बसलो आनी देव ताचे सांगाता सोडून आसलो. निर्गमन ग्रंथ आमी घेतले तर जाल्यार इस्रायल प्रजेक ते गुलामपणांत सोडून बसयल्ल्या गांवांत वयर करता आसतना देव तांचे सांगाता सोडून आसलो. दिसाचे कुपान उपार रातीचे मुजाच्या खांब्यार उपार देव तांचे सांगाता सोडून आसलो. अशें म्हणटा आसतना आमचो देव आमचे लागीं आसा. आमचो देव आमचे सांगाता चलता. मातेवाच्या सुवार्थेंत बोलयेक बरी खबर हाडण्यात आसतना तो म्हणटा अध्याय 1 वळू 23 तुका एक चरको भुरगो जल्मतलो. ताका तुवें इम्मानुएल म्हूण नांव दिवंक जाय. इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता. तेच बरी मातेवाच्या सुवार्थेंत निमाणे वाक्य घेतले तर जाल्यार 28 अध्याय 20 वळेंत थंयसर सांगिल्लीं उतरां आसात. जेजू सर्गाक सोडून वयच्या पयलीं म्हणटा हांव तुमचे सांगाता आसतलो. अशें म्हणटा आसतना देव निरंतरी आमचे सांगाता आसा, आमचे लागीं आसा म्हणले वसवणी थंयसर केल्ली आसा. आमी आनी कितोळे उडायची तर जाल्यार जो आमच्या वांजेलांत 6व्या अध्यायांत हांव जिवीत असो उडो म्हणलें सत जेजू ताच्या लोकांक शिकयत आसतना थंयसर तो म्हणटा हांव जावन आसा शिवो उडो म्हाका गाता तो सस्मात जियेतलो. अशें म्हणटा आसतना तो आमचे सांगाता आसा. आमच्या जिवान तो एक जाता म्हणलें सत आमकां तो उडा करता. ह्यो सर्व संगती आमी चिंतून पळयले तर जाल्यार आमचो देव आमचे सांगाता सोडून आसा. आमचो देव आमचे सांगाता जियोन आसा. आमचो देव आमकां सांगाता दिवन आसा. देखून जेजूच्या शब्दार मुखांतर जेजू आमचे तो पयस वचोंक ना, बगार तो आमचे सांगाता आसा आनी ती सडीत अवकाश आमकां करून दिवन तो आमच्या सांगाताची येता म्हणलें सत तो आमकां उगडा करता. आयच्या पयल्या वचपांत जेजूच्या स्वर्गारोहण वेळार कितें घडलें तें आमी आयकलां. मार्काच्या वांजेलांनी मोठ्या रितीन थंयसर जेजू सर्गाक सोडून वता आसतना कितें घडलें आनी कितें सांगलां म्हणलें थंयसर आसा. आमी दुसऱ्या वांजेलांनी उतरां घेवन आयच्या ह्या फेस्ताक संबंद जावन
कितें संदेश आमच्या जिवितांत घेवन म्हणलें पळयत आसतना पयली संगत थंयसर सांगिल्ली आसा सगळे संवसार भर वचा आनी सुवार्ता प्रगट करा म्हणलो आदेश जेजून दिल्लो आसा. तो आदेश आमच्या जिवितांत पाळटा आसतना आमकां हर एकल्याक आयलो आसा. जेजू जिवंत आसा, तो आमच्या संगताची येता म्हणलें सत आमी हर एकल्याक प्रगट करूंक आसा. आज भायसर वचून सगळ्यांक ते सगळ्याचें म्हणूंक ना. आमच्या जिविता मुखांतर जिणेचे मुखांतर बऱ्या जिणेचे मुखांतर जेजू परस जिवंत आसा आनी तो म्हज्या संगताची येता म्हणलें सत आमी प्रगट करूंक जाय. गड्डी जावन सुवार्ता प्रगट करचे खातीर जायत्या धार्मिकांक ह्या जागांत वेंचून काडिल्ले आसा. तांचो तो कायदो आनी थोडेच जण आसा देखून आमकां सुमेस्ताक पवित्रपणान मेळिल्ल्याक जेजूच्या रायपणांत प्रभातपणांत आनी याजकपणांत आमकां एक वांटो आसा देखून क्रिस्त बरो संदेश पवित्रतेन प्रगट करूंक आमकां सुमेस्ताक कायदो आसा. देखून आमच्या बऱ्याचे मुखांतर जेजून दिल्लें आपोवणें आमी स्विकार करया. दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा गूण करा. आज संवसार गयेला, आमचो समुदाय गयेला, आमची कुटुंबां गयेल्या, आमीच गयेल्या. देखून संवसार बरो करच्या पयलें आमी आमकांच बरें करया. आमचे गयेल्ले आत्मे आमी ते गूण करूंक प्रयत्न करया. आमच्या कुटुंबांनी बरो संबंध सकारात्मक चिंता आसा करच्या मुखांतर आमी पयले सुवातेर आमी आमचे कुटुंब, आमचो समुदाय आनी आमचो राष्ट्र आनी संवसार सारको करूंक ह्या गूण करचे प्रयत्न आमी करया. गड्डी जावन पवित्र म्हणजे सत्तेन आमकां ती साथ दिसतले. तिसऱ्या सुवातेर दैवी सत्तेक बरोवंक आमकां आयच्या सुवातेर आपोवणें दिल्लें आसा. थंयसर जीवराक विसावत जाल्यार या वीक बीपीएकार जाल्यार सुम्यांत विश्वास दऱ्याक कितेंच जावचें ना म्हणलें संगत थंयसर सांगिल्ली आसा. कितेंच जावचें ना म्हणून आमी प्रयत्न करचे न्हय. थंयसर दिल्ल्या उतरा प्रकार आमी प्रयत्न करचे न्हय. कित्याक त्या सांगिल्ल्या उतराचो अर्थ असो की ह्या सगळ्यांनी नकारात्मक चिंता भरून आसले थंय आमी थंयसर सकारात्मक चिंता खूब साध्य आसा. सगळ्यांनी पातक आसा म्हणून आमी पातक करचे न्हय. बघार खंयसर खोटेपण आसा, कितें अन्याय आसा थंयसर न्याय रितीचें जिवीत जियोवच्या मुखांतर पवित्रतेच्या सत्तेन बरोवन थंयसर बरें जिवीत जियोवच्या मुखांतर म्हजो देव म्हजे सांगपाची एका व्हडलें सत प्रगट करूंक आमकां सुमेस्ताक आपोवणें आसा. आनी निमाणें देव आमचे सांगता आसा तो आमचे तां पयस ना म्हणलें सत वळखून घेवया. मार्गाच्या सुवातेर सांगिल्लीं उतरां आसात ते जेजूचे आपोस्तल बायसन गेले, सुवार्ता प्रगट करीत ते गेले आनी थंयसर देव तांच्या सांगता अजापा करूंक लागलो आनी देव तांच्या सांगता वावुरलो म्हणलें थंयसर सांगिल्लें आसा. आमी आमच्या चलत्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या परिसरांत सुम्याची सुवार्ता प्रगट करीत जियेत आसतना आमचे संगी आमचो देव आसतलो. आमचो देव आमचे काम पयस ना, आमचो देव आमच्या लागीं आसा. देखून लागीं आसच्या आमच्या देवाका आमी प्रेरण सोडया. आमी बरें जिवीत जियोवच्या मुखांतर ती सुवार्ता संवसारभर प्रगट करूंक तसो आदार मागया. आमेन. Kemudian kita bawa ke Yerusalem yang Korea. Bapa, pois seja minha lei, que eu trago de minha missão, são por beleza,
सुसुरी वाव करून तांकां बोलवत धरून लाले मागता बापा आमचे मागणे आमच्या राष्ट्रकारभाऱ्यांनी तशेंच राष्ट्राच्या प्रत्येक तुझ्या हाती समर्पिता आमच्या राष्ट्रात शांती समाधान राष्ट्रीय शंकर आम्ही आमची मत्ता दैवांची अनुभव करून खालतेपणे मागता उत्तर प्रायोगी तसेच विविध पिढ्यांक वळख कृष्णाच्या आमच्या भावा बहिणी तुझ्या बहिणींनी आणि तांकां विदेश गुण धर्म मागता ह्या दिसांनी लग्न संदेशच्या कर्म जोड्यांक तूं आशीर्वाद दितर तांणी कुटुंबांनी महत्व समजून दिणे तुमच्या सर कश्टांक दैरान दूर करून एकवटी पिढी घेवन तांकां आदार दी म्हूण मागता बऱ्या फुडाराची स्वप्नां दिवच्या तशेंच वायट प्रभावाक बळी जावन कश्टांत सांपडलेल्या सर दिवा जाणांक बऱ्या फुडाराची दिशा लाभली म्हूण मागता एवकरिस्ताच्या मेजाबावरी हजर जाल्ल्या आमी सोम्या आमकां दिल्ल्या विसावाक खरें मेतेरपण दाखोवन तुजी कृपा लाभली आमच्या कुटुंबांत तशेंच समाजांत क्रिस्तांव आमचे दिणी आनी करणे आमकां साक्षी दिवंक पावो कर म्हूण मागता आमच्या खासगी रायड्याचो सोद आनी आमच्या मोगाच्या मनशा कडेन मागया सगळींच्या मोगाळ बापा आमची मागणी आमच्या काळजीच्या कडेन आमी तुजे समोर हाडल्यात ते तूं स्विकार कर आनी तुजे कृपे दिल्याने आमकां बरोबर मागता क्रिस्तांवच्या सुन्या वरवीं आमेन
Amen.
di sewa angka oke dalam bahasa jadi cikgu dan negara dalam semesta pemikiran mereka kalau kami berada masa सर्विस भरा अखेर विजय साधले तुझे पोई सगळे क्लास कर आणि फ्रेंड्स आमच्या बघे बापा पीटर पॉलचे गोळी बापा आणि सगळ्या साथीवर गाबरावरती गाफी मुखार वाढले पुण्याच्या पुण्याचं पूर्वसुर मेळ्यात त्यांच्या भावबहिणीची काकूट करे तांकां ज्येष्ठ व्यक्तीमेळ्या स्मेस्तान तुझ्या बदकळीत मुखामळ पडून फबोकर आम्हा स्मेस्ताची दया करणार तुझ्या लागीं मागता अमकार मागीर देवाच्या मेळ संगाती दिसपती बगे म्हणून तुझे बगे म्हणून तुझ्या आणि सहदुःखाने तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बराबर सदस्या बराबर सासऱ्याच्या सुखांत आमकां वाट होती त्यांच्या सांगता तुझी महिमा कमावून फबोकर जी तू क्रिस्ता तुझ्या पुत्रावर होईल Yes, Jesusi, yes, Jesusana, yes, Jesusai, O vita prechani pona, Sagoveda Dhamma, Sagovedi Vailautunga, Sasacha Sasa. Amca Surulasi Aja,
तुझ्या सर्वेच्या मोगाल बापा तुझ्या मुलाची सरकार उभारो आमचे मोक्षाचे पहिले पावले आणि या संसारात असताना सांगता तुझ्या दैनिक जीवितात वाटून देत आहे कारण त्या काळाच्या सगळे आपले क्रिस्ती जीवित विश्रांती सर तुझे शुभ बोध मागता क्रिस्त आमच्या सुनियावर घे देवबरे करूंता कथे जाऊन मुझे फेवरेट थिंग्स फ्रॉम सेंचुरी काणेगेच्या कळाचे आणि आता सिंग केले दोन्ही मुझे इंस्पिरेशनल सॉन्ग्स थिंग्स मुझे ओळखीचे नंतर असं मी फक्त इंस्पिरेशन द्वारा घेतलं त्याचे प्रमोद देवबरे करून सगळे स्वर तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो तुमचे जाते बाप पुत आणि पवित्र तुमचे आशीर्वाद घालून Kami kalian damai saudara mempunyai kami sekarang menjadi suatu kami ada kalian Yesus lagi mandian amca begar papa besar atau segala macam kita megawang Yesus kami asyik.
जेजू कोरोसिया सकारांता आजार आसा ताचे गोडतें आमच्या तुमच्या घालतांनी तो आयला खूब घरांत जिवंत जेजू आमचे ते येवचें आमच्या घालतांनी येवचें आमच्या बाग हें आमकां प्रत्येक जावन देवान वखदें देण जावन दिलां आमी खंयसर वयता थंयसर जेजू आमचें तें आसा जेजू आमच्या सनाता आसा प्रत्येक रितीन आमी कश्टाक पिडे शिडे निराश जाल्ल्या वेळार देव सांगलेल्या वेळार तो जेजू आमकां धैर्य दिता कित्याक तो जिवंत जेजू आनी हो जेजू आमकां आमच्या कुटुंबाक आमकां नदरेंतल्या देसांत दिवंक सोदता जेजू असले कडेन पिडा शिडना जेजू असले कडेन कश्ट करना जेजू संकट असले कडेन झगडें घाल बसोना कित्याक जेजू हें सर्व ताच्या कृपे आशिर्वादाने पडटा आनी आमकां ताची मोगाची चिंतन ताच्या आशिर्वादाने जीव वापरून दिता ल्हानशा भजनाद्वारे ह्या उतरांनी आमच्या सोम्याक आमी आरसिया Survey
waktu sami lahir Tuhan bermain betul sami dibutuh sami sorot Bapa jatuh syukur waktu sewali bau kerja sekat आमच्या खूप माझे प्रति दिसा आमच्या विद्यार्थ्यांचे वाढवणी पण आम्ही म्हणता सोबतचा आमच्या फिरदेजे आमच्या विद्यार्थ्यांना सेवा देऊन या स्वामी आणला या फिरदेजनते आमच्या फिरदेजनते विद्यार्थ्यांना त्यांची निस्वार्थ सेवा प्रति एग्जाम आत्मिक सेवा त्यांची मागणी सगळ्यांमध्ये सगळ्यांना देऊन सोन्याकडे आम्ही नक्की जाऊच्या सोन्यात आम्ही पळवच्या त्या सुजेचं नाव पाहूया या सोन्यात आम्ही अडचणीत असताना त्या शरणी आम्ही प्रत्येक मानतो आज आम्ही आमच्या वेगळ्या परफॉर्मन्स करतो विशेष मागण्या आम्ही भेटेल दिली गेले सगळ्यांना जेसू तुझी देवी सगळं तुझी कृपा तुझी व्यसवा तुझी आशीर्वाद कधी एका मनुष्याकडा तो फावो करता आज या अंतरे पवित्र सगळ्यांना तो खरंच स्वतःला सैल करून आम्ही तुला वागता तुका असे तुका नाव वाढता तू बरोबर आहे तू सत्यवंत तुझी देवी सगळं करे प्रत्येक आमच्या विकार बापाचे तू गाले त्यांच्या एकच नावाला त्यांच्या एपिडेशियन तू तुझी कृपा दिली तू जगतान ताका तू गुण करे ताका तू बेसवणी करे पिढा सुसून ताका तू बॉल दिली तू या संसारात असताना बरोबर जिल्हे गेला विविध मनशांक तुम्ही गोड केले आपटले तांकां तुवें संतोष दिलो आमच्या पिता बाबा प्रत्येक जावन तूं आपड तुजे दैवीक सगळे दैवीक दर्शन कर तांच्या कुडीर शिराशिरांनी तुजी दैवीक सगळ्यात बेसांवां तूं घाल आनी ह्या वेळार ह्या घडये ह्या दिसांनी तांची पिडा ती स्वस्थ आसतना त्यांची सांगता त्यांचे नाही तो राव पवित्रतेची सतत दैनिकपणा सदांच तांकां तो फावो करे आणि बेगीच त्यांची पिडा दूर जावं आणि यावेळी पिडा तांणी सोसून व्हरूंक कलसंगत सोसून व्हरूंक तांकां तो फावो करे आणि बेगीच ते बरे जावन तांच्या मुख्य दिसांत तुझे राजनगरच्या दिसांत शुभ करण्याच्या दिसांत तांकां तूं सदांच तयार कर तांकां तूं आशीर्वादाने बरें गुण कर या आमी म्हणटा तुझ्या पवित्र नांवान तुझे मुझे सत्य अभिषेक सेवक मोजो माता मन बलो आवच्या गरिमान असताना तुला पवित्रो नावानुलो मारलो तुला विसरून असाजो पाठी पोळे असताना तुझा तुराव जीत असताना सेवक मोजो मन वलो सेवक मोजो हवे विसरून अडलो माता मन वलो तुझे मोजो मोहरा मुझे सत्य अभिषेक
Gabi आणि PUC विभागात 95% आणि सगळी अंक सोडवल्याने आणि सोडीवर आणि अंकपट्टी बेंदूरच्या तळ्यात 22 खातीर फिरदोस दफ्तरात मेच्या 20 आणि 16 तारखेभितर फारीक करची. बाप विवेक दीपक पिंटो आमच्या फेमिली सहाय्यक पिढ्या सामने मत्सला तांकां मोगा सेवकार मागता तांच्या सर्वांसर बरें मागता. मन दीपा विल्सन मंदिरो आमच्या विद्यार्थ्यांनी फाटल्या 100 वर्सांनी ह्या फेमिलीन सेवा दिल्या. ह्याच म्हयन्याच्या 23 तारखेर ते भलायकेक लागून रजेर घेतात. आमचे बसुदिल्ल्या निस्वार्थी सेवेक तांचो आमी उपकार गौरव पावो. ह्या बसुतून आज सांजे सोमारांचेर सेंटिनरी सालांत तांकां बरें मागचें कार्य आसा केलां. ह्या कार्याक व्हडा संख्येन हजर जावन तुमकां विनंती करता. मेच्या 23 तारखेक बाप विल्सन मंदिरो जेपू सांजो वास्कराक भेटले.
मंगळूरच्या गोडी बापांनी प्रस्तुत अलंकार ब्रिगेडचे विकार महादेवा वॉल्टर डिसोजा हांका बेंगळूर ब्रिगेडेक नवो विकार नेमक केला. मेच्या 22 तारखेक संजे 3:30 वरार ते उद्योग घेतले. नव्या विकाराक औपचारिकी मांडेली सांग बुद्ध सुमेस्तान मोगाचे अपोवले दिता. पाचवा हायस्कुलाचे फलितांश आयला. कन्नड माध्यमाच्या भुरग्यांनी 100% फलितांश आपणायला. इंग्लिश माध्यमाच्या भुरग्यांनी 94% फलितांश आपणायला. 78% भुरग्यांक फर्स्ट क्लास अंक मेळ्ळ्या. अत्युत्तम फलितांश जोडिल्ल्या पाचवा हायस्कुलाच्या भुरग्यांक हेडमास्टर आनी शिक्षकांक आमी परबी पाठयता. मेची 13 तारीख सोमारा फाल्यां फातिमा साहेबीचे फेस्त सांजे 5:30 वरार रोड मुखार टेक्साचे भक्तीपण आसतलें. मेची 14 तारीख मंगळारा आपोस्तल मातियासाचे फेस्त. आदल्या आयतारा मिसा वेळार जमा जाल्लें दान रुपये 61,915. मोगेशनो जेजू गोवळ्याच्या मेटांनी चलोवन फाटल्या 6 वर्सांनी बेंगळूर ब्रिगेडेंत जायती सेवा दिल्या विकार बापाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. बेंगळूर ब्रिगेडेंत मागण्याचें वातावरण आसा करून अभिवृद्धी स्वभाव तशेंच ब्रिगेड बांदून हाडटा आनी कळमेक नासतना भाव केला. बेंगळूर ब्रिगेडेंत ल्हानांक व्हडांक युवाजनांक तशेंच नलगड्यांक बारी मोगाचे पर्येक खातीर मोगान संतोशान आनी समाधानान एकामेका समजून घेतले आनी मोगान उलयतले. ह्या फाटल्या 6 वर्सांनी विकार बापान दिल्या सहसेवेक आमी देव बरें करूं म्हणटा. हांगासरच्या सर ह्या जगाच्या नांवी प्रत्येक बाप आरुण, बाप बेंजील, बाप विवेक आनी तशेंच बिरदस गवळी परिशदेच्या सर सगळ्यांच्या नांवी उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी तशेंच सर गुरकार आनी सरपंचाच्या नांवी तशेंच तुमच्या समेत नांवी विकार बापाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां विकार बापांनी मुखार येवन आतां सर ह्या जगाक विकार बापा मुलं आसतले. हे उपरांत गवळी परिशद सांदे कार्यदर्शी तशेंच सांदे उल्हास जाले. हे उपरांत विकार बापाक उल्हास येत